दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या बावरत्या पासत मागणे सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो. आमकार मरयेतावन जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान न्हंयेंत स्नान घेता. जेजू संवसाराचें पाप काडटा ती देवाची शेळी. ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ताणें संवसाराक पातकांतलें निवारण देवा थंय राजी करूंक आसलें. देखून तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपूण पातकी मनशा संगी आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक ताणें जॉर्दान न्हंयेंत स्नानीक जुवांवतावन स्नान घेतलें आनी आपलें मिसांव आरंभ केलें. ताच्या पवित्र स्नाना वेळी बापाचो ताळो आनी पारव्या रुपार पवित्र आत्म्याची हजरता तो देवाचो मोगाचो पूत म्हणलें परगडता आनी पातकी मनशांक जेजू थंय नवें जिवीत आसा म्हूण जागयता. आमच्या पवित्र स्नानांत आमी देवाची भुरगीं जाता आनी जेजूचें मिसांव आमचें करता. अशें आमी आमचे पातकी जिणेक पाट करून सर्गींच्या राजा पासून वावरूंक निर्धार करता. कशें जेजू ताच्या स्नाना उपरांत बरी खबर परगटूंक वावुरलो तशें आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ समजून आमच्या उतरां करण्यांनी बरी खबर परगटूंक जाय. तवळ आमी देवाची मोगाळ भुरगीं आनी पवित्र आत्म्याची मंदिरां जाता. देखून आमी आमच्या पवित्र स्नानाचो अर्थ जियेवया आनी साबारांक सोडवणेची बरी खबर परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर जेजू काना शारांतल्या लग्नांत आपली महिमा प्रगटता. काना शाराचें लग्न जेजून केल्ल्या अचर्या वरवीं संभ्रमीक जालें. जर त्या लग्ना संभ्रमांत वायन उडो पडलो तर त्या लग्नाचो संभ्रम लजेन अंत जाता आसलो. पूण मोरये वरवीं तें लग्न संतोशभरीत जालें, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजू लागीं विनंती केली आनी जेजून अचर्यें केलें. आज मरी सर्गार तावन आमचे पासत जेजू लागीं विनंती करता. अशें जिणयेच्या कश्टांत आसच्या आमकां ती तिच्या पुता मुखांतर आदार दिता. आमच्या जिवितांत भावार्थाचो, बरवशाचो, मोगाचो, बोगसाण्याचो आनी समाधानाचो वायन तवळ तवळ उणो जाता. जर आमी तवळ मोरये लागीं धांवताव तर ती आमचे पासत जेजू लागीं विनंती करता आनी आमी शेगुणी जिणी जियोंक आमकां आदार दिता. आमच्या कुटुंबांत ती समस्ये उदेल्ले वेळी जर आमी मोरयेचो आदार सोदताव तवळ ती आमचे पासत जेजू लागीं मागता. तशेंच आमी ताचे शिकवणे प्रमाणे जियोन आमकां ती जागयता. तर मोरये मुखांतर जेजूचो मोग करूंक शिकया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदीं तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर जेजू देवाचें सर्गींचें राज परगटता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतल्या उपरांत जेजून देवाचें राज परगटलें आनी लोकांक तांची पातकी जिणी बदलूंक जागयलें. जेजूची शिकवण आयकून साबारांनी ताचो पाटलाव केलो आनी तांचे जिणयेंत नवो अध्याय प्रारंभ केलो. देवाच्या राजा विशयान जेजून रंगाळ ओपारी सांगल्यो आनी सर्गीचें राज तांचे मदें आसा म्हूण दाखोवंक आसर्यांक केली. अशें सुंकागारांक आनी पातक्यांक तांचे जिणयेंत बरवसो दिलो. जेजूची शिकवण आयकून ताचे सर्गींचें राज समजल्ल्या पैकी मोरी एकली, कित्याक तिणें तिच्या पुता जेजूचें उतर आयकल्लें आनी तें पाळ्ळें. देवाचें राज म्हळ्यार मनशान देव तांचे संगी आसा म्हूण जाणा जावचें आनी देवाचे कुशे प्रमाणें जियोवचें. पूण मनशान देवाचें राज भोगिचें तर ताणें पाताक सांडून देवाक मानवोवची जिणी जियोंक जाय. तर देवाचें राज एक देणे तशेंच एक पंतावण. आमच्या कुटुंबांनी जेजून परगट केल्ल्या राजाची लक्षणां आसात तर आमची कुटुंबां बागी. देखून आमच्या कुटुंबांनी माया मोग, विश्वासपण, उदारपण, नितीवंतपण, बोगसाणें, समाधान, सोंसणीकाय आसा करूंक सदान करया. तोवळ आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या राज्यांत सूख भोगूंक साध्य जातलें. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर जेजू ताबोर पर्वताचेर रुपांतर जाता. ताबोर पर्वताचेर जेजून रुपांतर जाल्लें घडीत ताच्या मिसावांची आमकां झळक दिता आनी कुर्सा मुखांत्र नवें जिवीत वळटा म्हूण स्पश्ट करता. जेजू मागण्यार आसता रुपांतर जालो. ताच्या सिसांनी ताचो वैभव पळयलो आनी त्या परिगतेंत ते तांकांच विसरले. सर्गींचो वैभव उतरांनी आटापूंक जायना, तो भोगयेत मात्र. पूण तो वैभव जोडीचे तर कुर्सा मरणा विणें असाध्य म्हणलें ताचे शीस समजले. तर खुरीस जिवंतपणाक वाट आनी नव्या जिविताचे दार म्हणलें सत स्विकार करया. कुर्साचें मरण सोसूंक जेजूक धैर गरज आसलें. देखून जेजून बापा लागीं मागलें आनी बापान ताका कुर्साचें मरण सोसूंक धैर दिलें. मागण्या मुखांत्र आमच्या जिणयेचे कुरीस आमी वावोवयेत. मागण्या वरवीं आमच्या जिवितांत देवाच्या कृपेची झर वळता आनी त्या झरीच्या सक्तेतावन आमी देवाची खुशी करूंक शकता. देखून आमच्या कुटुंबांतल्या कश्टा आकांता वेळी आमी मागण्या मुखांत्र देवाचो आदार मागया. अशें पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान आनी मागण्याच्या बळान आमची कुटुंबां देवाक मानवंची मंदिरां जावन रुपीत करया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजो, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्त आत्म्याक चड कर, तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सरगार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त करता. येवकरिस्त म्हळ्यार अर्गां दिवचें. जेजून निमाण्या जेवणार येवकरिस्त घडलो, आनी आमी ताच्या उडासाक तो संभ्रमूंक आदेश दिलो. कशें इस्रायल प्रजा तांच्या पास्का परबे वेळी तांकां इजिप्तांतावन मेळिल्ले सुटके पासून देवाक अर्गां दितली, तशें नव्या कराराच्या लोकान जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं तांकां मेळिल्ले सुटके पासून देवाक अर्गां दिवचें वाजबी. येवकरिस्त जेजून आमकां दिल्लें वर्तें देणें. ह्या संस्कारा मुखांत्र तो ताकाच संपूर्ण आमकां दिता, आनी आमकां आमच्या यात्रेक पयना वेळी
ताच्या कुडी रक्तान पसून बसयल्ल्या गांवाची वाट दाखयता. अशें आमी बोगूंक आसच्या सर्गी राजाची आमकां रूस दिता. येवकरिस्तचो संस्कार आमचे थंय जेजूक मोग परगडटा. ताणें आमचो मोग केलो देखून ताणें ताकाच कुर्सार मोडलो. आज उंड्या रुपार तो आमचे थंय येता आनी ताका सेवन पेल्या पासून आमी आमकां मोडूंक उलो दिता. देखून आमी येवकारिस्तांत वांटो घेतना जेजूचो मोग बोगूंक जाय आनी तो हेरां संगी वांटूंक निर्धार करूंक जाय. येवकरिस्त आमचे जिवीत रुपांतर करता आनी सेवे मुखांतर तें फळां बरीत करूंक आमकां जागयता. अशें येवकरिस्ता मुखांतर जेजू आनी आमचे मदें आसा जाल्लो एकवट अख्ख्या मनशा कुळाक एक कुटाम करता आनी सर्गींच्या जेवणाचो बरवसो दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस आत्म्याक चड कर
तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार वन पावय. नमान राणे काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां, या दुखाच्या कोणांत आसता. आस्कार उस्कार सोड, आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते. आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्तच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकोतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकोतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकोतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकोतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकोतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकोतामची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकोतामची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनंती कर. देव कुरपेचे माये, आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पासत विनंती कर. खत नातल्ले माये, आमा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये, आमा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये, आमा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये, आमा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनंती कर. सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनंती कर. बहुशाणी अंकवारी, आमा पासत विनंती कर. माना पात्र अंकवारी, आमा पासत विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी, आमा पासत विनंती कर. पदवेदार अंकवारी, आमा पासत विनंती कर. दयाळी अंकवारी, आमा पासत विनंती कर. विश्वासी अंकवारी, आमा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरस्या, आमा पासत विनंती कर. जाणवायेच्या सिंहासना, आमा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनंती कर. आत्मिक पलंगणा, आमा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आमा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुरजा, आमा पासत विनंती कर. दाड्याच्या बुरजा, आमा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनंती कर. फांत्या फाराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनंती कर. पातक्यांच्या आसऱ्या, आमा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनंती कर. बोडव्यांचे राणये, आमा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनंती कर. आपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे राणये, आमा पासत विनंती कर. अंकवारीचे राणये, आमा पासत विनंती कर. समेस्त सांता भक्ताचे राणये, आमा पासत विनंती कर. सैंबाचे खतावीण गरबी संभावले राणये, आमा पासत विनंती कर. सर्गी घेतले राणये, आमा पासत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनंती कर.
कुटुंबाचे राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणीये, आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. बोगोस आमकां येसुमिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. दयेन आयक आमकां येसुमिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. काकोत आमची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये. आम्ही येताव आमच्या गरजांत, आमच्या मागण्याचो बेपारो करिनाका, पण समेस विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैवी आमकारे. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ये मोरये, जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये, क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू बरी कुडीन मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये, नजरेताच्या कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबाक राख आनी सांबाळ. मोरये, आवयांचे शेकाये, सर आवयांक शेगुनांनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदून प्रेरण दी. मोरये, देवाचे पुताचे माये, एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्गीम बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. ये मोरये, देवाचे कथावीन माये, तुका आमच्या घराची राणी आनी धनीन म्हूण विंचून काडटांव. भोव मोगाळी माये, पिडेंतलें, गडगड्या जगलांतलें, उज्यांतलें, वाऱ्या वादळांतलें, झुजाच्या अवघडांतलें आनी आमच्या दुस्मानाच्या हातांतलें हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतल्याचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. अकस्मीत आनी ना तयार मरणांतलें आमकां तूं राखून व्हर. पातकांतलें आनी सर विघ्नांतलें आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी करन उपरांत तुजे सांगाता ससनाचें सूख भोगूंक पावशें कर. आमेन. सांत पेद्रू आनी पावलूच्या फेस्ताक मागणें. जेजूचे मिसांव ह्या संवसारांत जारी करूंक दैवीक आपोवणे लाभलेल्या भाग्यवंत पेद्रू आनी पावला, तुमकां देवान इगर्ज मातेचे बळादीक खांबे जावन नेमल्यात. आपोस्तला पैकी प्रथम जावन आसलेल्या सांत पेद्रू, मनशाचो पागी जावन तुका जेजून नेमक केलो. खडाप म्हणलें नांव तुका दिवन त्या खडपाचेर आपली इगर्ज माता बांदून हाडली. सर्गाराजाच्यो सावयो स्विकार केल्लो तूं इगर्ज मातेचो प्रथम महान गवळी जालोय. जेंतिलांचो आपोस्तल जावंक आपोवणें लाभलेल्या सांत पावलो, सुरविल्या इगर्ज मातेक दगदणी दिवंक भायर सरलेल्या तुजें जिवीत जेजून बदलिलें आनी आपलें दैवीक उतर प्रगट करचें आत्मीक हातेर जावन तुका विंचून काडलें. खंयच्याय कश्टाक भियेनासता जेजूक साक्षी जावन तुमचो प्राण तुमी अर्पिलो. तुमचे विनवणे वरवीं आमी जिणेच्या अखेर पर्यंत जेजूच्या उतरांक साक्ष दिवंक तुमची मजत लाभया. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आमी मागया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशां रचणारा, तुजे सरशील येवंक आशेता. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशां रचणारा, तुजे सरशील येवंक आशेता. संसार तुवें रचलोय, सुंदर तो केलोय, रावळेर सारके नेटोवन मनशाक राय केलोय. होगळीक तुका सदां फावो ये रचणारा. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशां रचणारा, तुजे सरशील येवंक आशेता. पृथ्वी वयले सगळे तुका मोगाचे, मोज्या हातान घालाय म्हाका फायद्याचे. अर्गां तुका सदां फावो ये रचणारा. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशां रचणारा, तुजे सरशील येवंक आशेता. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशां रचणारा, तुजे सरशील येवंक आशेता. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी, आशीर्वाद देवा आमकां. भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी